Hello and welcome to another episode of Goa 365's Story Behind the Story. Now we are slowly getting into the election season, and the assemblies elections to 5 states, the first phase in a couple of states, it just happened a couple of days back. The Lok Sabha elections are supposed to be in April-May. Parliament is supposed to meet. Lot of politicking is going on. Lots is happening in the political front. Some political, not political. ED raids are happening. MPs are getting thrown out. Lots of allegations, counter allegations. So that is the overall picture. Now here I have a very, very distinguished senior panel of journalists to discuss the assembly elections of the 5 states. The results which we will be going live on in December when the results are held. But to have this, to discuss whether it's going to have an impact or impact जावपाचो आसा on the Lok Sabhaचेर आमी ही discussion चालू करता. Whether assembly election 5 जाली, कोण हारलो, कोण जिंकलो, ruling 3-4 स्टेटी घेतले नाले ऑपोजिशनान काँग्रेसीन नाले बाकीच्या चीजसाठी ओ फरक कितें पडपाचो लोकसभाचेर आमी हें करपाक ही हो डिस्कशन आयज घेता आमी. To introduce my very good friend and mentor when I was in South Goa, Anil Pai. Anil Bab, welcome to our show. Very, very senior journalist. Ashley Bab Rosario, senior journalist from the Goa. Vaman Bab Prabhu, another very, very senior journalist who's been in this field for a very, very long time. Vaman Bab, welcome to our show. And Vittal Bab Parotkar, also a very senior journalist, presently in a local paper. Welcome guys to our show. Anil Bab, आता तुम्ही सांगा, तुम्ही आता सिनियर, आमका ओवरऑल एक आमका माचे पिक्चर कशे तयार कर, हे कितें कशे कितें पॉलिटिकल वगैरे विथ सम कनेक्शन्स टू. आता कितें जालां लोकसभेचें इलेक्शन एप्रिला 24 जावपाचें आसा. ताजे पयलीं तेलंगणा, राजस्थान आनीक मध्य प्रदेश आणि कांय कडेन इलेक्शन जे जातात. आता तो जर वातावरण जर पळयलें तर तेलंगणा, राजस्थान आनी मध्य प्रदेश जवळ जवळ पळयल्यार ती सत्ताधारी केंद्राक जे सरकार आसा तांच्या विरोधांत वचपाची शक्यता चडशी दिसता. कित्याक काय म्हळ्यार थंयचें वातावरण जर पळयलें की थंय लोकांक पळय ताणें कितें हें सांगिल्लें आश्वासन दिल्लीं ती आश्वासनां अजून तांचे कडेन ती पूर्ण जाली ना. आनी दुसरें म्हणजे थंय अशें जालां की आनी एक थंय एक फॅक्ट जाला म्हणजे गोंया भारतांतच जाला की सिनियर सिटीजन जे आसात सिनियर सिटीजनाचे रेल्वेचे कन्सेशन रद्द केलां आनी खंयचे 2-4 टक्के ते हे आमचे तांचे इन्शुरन्साचे ते हें करपाक गेलां बँकेचे टॅक्स बसयला. म्हणजे हाजो तसो की जे पयर गेल्ल्या हातूंत म्हयन्याक पुण्याक जे ऑल इंडिया कॉन्फरन्स जाल्ले सिनियर सिटीजनाचे तातूंत ठराव सुद्दां घेतल्यात की अशा सरकार जर आमकां ते लागीं धरना 18% सिनियर सिटीजन जर भारतांत आसात तर आमी ह्या हांचे बरोबर रावपाचें ना म्हणून ताणें ठराव घेतला आनी ते राजस्थानाक आनी तेलंगणाक आनी ते काम करतात. आतां हाजो कितलो परिणाम जातलो सो म्हाका दिसता कित्याक हे ओपोजिशन जे पार्टी जे आसात ते ओपोजिशन पार्टीचे अजून तांचे संघटना सारकी जायना. बाबा तुमचो लिडर कोण आसतलो आमचो कोण कितें आसतलें आनी ताका लागून एक संभ्रमा निर्माण पडपाची शक्यता आसा. पूण जो पळय गेल्ल्या 4-5 वर्सां पयलीं जे भारत BJPचे सरकार केंद्रांक आयिल्ले तितले मेजॉरिटी ह्या खेपेक आसात अशी दिसना वातावरण तयार जाल्लें आसा आनी एक वेगळें वातावरण. आनी म्हणून तशेंच आतां तातूंतल्यान जर गोंयाक जर पळयलें गोंयाक जर आमी आयले गोंयाकय आतां कितलेशेच फॅक्ट ताका तयार जाल्ले आसात आनी ते 3 फॅक्ट म्हणजे कितें एक तर ते गेल्ले खेप पंचायती व्हडलो ताणें जाल्ना पूण आतां ते एक जाल्यात की आमचे कोळसो किंवा ते हाजे लायटीचे प्रोग्राम जाल्ले आसा आनी जाल्ले आसा. आनी तिसरें ह्या दिसा जे मोठे प्रोग्राम गोंयांत जो सुरू जाल्लो आसा तो हिंदुत्वाचे पळय जें करून पळय जें थंय तांचे भितर पळय हें जालां की गोंया भितर पळय जे एकवट जो आशिल्लो जो पुर्तुगेज टायमाक सुद्दां मागीर तो एकवट हें जालो ना आफ्टर इलेक्शनाय बी केन्ना जालो ना पूण आतां ताजेर थोडोसो परिणाम जावपाक जाला आनी ताका लागून गोंयच्या गांवांनी मिटींग चलतात आनी ताजो परिणाम चडसो सालसेतींतल्यान जावपाची शक्यता आसा. तो हो मारक ह्या हातूंत पक्षाक पडूं शकता. Ashley Bab, you think local issues
would spill over to Lok Sabha? Like what? Local issues will spill over. Of course, local issues have a bearing on Lok Sabha election, no doubt about it. But whether the local issues which exist today will exist in April 2024 is a $1 billion question. Because you know the way the media is working, it's instant. No, unlike before, you had to wait for the next day's newspaper to know what has happened. That is no longer the picture today. Today, every minute things are happening and people are being aware of what is happening with social media and everything. So issues, topics keep changing very fast, especially state level or national level. Like what was a national level narrative 6 months back is not the narrative today. Narratives keep changing very fast. Now whether narratives decide which side people vote or not is another $1 million That's what I question. was asking. Studies, election analysis over decades have shown that people have their own issues on which they vote. And in a country like India, which is so diverse, it is not just culturally diverse, it is also politically diverse. The northeast has its own political this thing. The cow belt has its own. The Bimaru states have its own political this thing. The prosperous states of Maharashtra, Karnataka, Gujarat have their own. The south has its own. So it is diverse, and there is no one single issue that dominates an election like a Lok Sabha general election in India. Now at the political level there are, as Anil Pai said, the opposition alliance has still not fully crystallized, but let us keep in mind that the opposition alliance is not an alliance for this state election. Okay, the opposition alliance is for the 2024 Lok Sabha election overall. So some sections of the media keep saying that the opposition alliance is disunited, they are fighting against each other. So is the BJP. The NDA, the Mizo National Front in Mizoram is a partner in the NDA, yet BJP is fighting Mizo National Front in Mizoram. So you cannot say that these elections in the 5 states are being fought by the NDA or the India Alliance. That does not come into the picture for these 5 states. Although discussions will be there, and there will be the BJP or the NDA people may try to take advantage of the fact that these constituent parties of the India are fighting each other in these states. But that is a separate issue altogether. I think the stage for the 2024 election has still not been reached. There's still time for that. Hopefully, and as far as these 5 states is concerned, whether that will have a bearing, I don't think so. But it will, help the winning parties in those states get a bit of a moral booster so that they are ready to fight. It becomes a better position for them to fight the Lok Sabha election later. But whether the results of these 5 will have an impact on the Lok Sabha, I don't think so. Mohan Bab, तुम्ही किती म्हणता on this issue? म्हज्या दृश्टीन जी पळय आतां सद्या मातशें व्यापक हातूंतल्यान जर पळयलें जायत 5 राज्यांचे जे विधानसभा इलेक्शन आसा ताजे कडेन आमी पळोवपाक अशें जाय की कांय जाणां दिसता की जाणें लोकसभे आदींची ही सेमी फायनल म्हणून, कांय जाणां दिसता की रंगीत तालीम म्हणजे रिहर्सल म्हणून, अशें वेगवेगळे ताचे हें करतात. पूण म्हाका दिसता अशें ह्या हातूंत पळोवपाची कांयच गरज ना, कित्याक लोकसभा आनी 4-5 म्हयन्यान जातली आनी हांचे वेगवेगळे जे सद्याची जी पळय एकूण जी रणनिती आसा, हांव जाल्यार अशें म्हणन की लोकसभेच्या निवडणुकी आदींचो रणसंग्राम म्हणून हे 5 राज्यां आनी निवडणूक जावपाचें ना. दीज आर द 5 स्टेट, ह्यो 5 स्टेट. आनी ह्या 5 स्टेटीन जें चल्लां पळय ताका तूं वेगवेगळ्या हातूंतल्यान पळयत तर वेगवेगळ्यो गोश्टी सांगूं येता.
येतलें म्हळें की ऑपोजिशन युनिटी जावना ती ओन्ली फॉर लोकसभा म्हाका दिसना ताणें खूब ट्राय केली पण प्रत्येकाच्यो गोश्टी आतां एमपीक पळया मध्य प्रदेशाक खरें म्हणजे तर आपली समाजवादी पार्टी आनी काँग्रेसी कडेन तांचें जें चल्लां एकमेकांक आरोप चल्ल्या एकमेकाचेर जे एक्विजन हें चल्लां म्हणजे खंयच्याय लेवलाची जी भाशा चल्ल्या पळय ती भाशा पळयतरे लोकसभेच्या निवडणुकीचेर आतां जे एकमेकाक जे वायट शब्द दितात ते कशे एक कडेन येतले हें कोणूच सांगूंक शकना येवपाकच शकना कित्याक ऑलरेडी अखिलेश यादवान तें ऑलरेडी म्हणजे ताणें क्लियर केलां की आपूण जर विधानसभेक तर नाशिल्लो जायत आपूण तांचे कडेन त्या हाका वचत नाशिल्लो. आतां INDIA पोजिशन कितें जाल्या म्हाका जाल्यार इंडियाची पोजिशन अशें दिसता वर्ल्ड कपांक इंग्लंडाची जी हालत जाल्या पळय सद्या इंग्लंडान आमकां क्रिकेट शिकयलें तशी आतां आमची काँग्रेस 70 वर्सांची हे ताणें राजकारण केल्लें पण त्यात परिस्थिती अशी जाल्या खंय तरी अशें म्हणजे इंग्लंड जवळ जवळ आयला आतां सद्या मातशें वयर आयला पण ताजी जी कोणी उठच्यान ताका मारचें अशें आज काँग्रेसीन आपली स्वताची हालत करून घेतल्या अशें हांव म्हणन कित्याक सांग खरें युनिटी जेन्ना जी मिटींग जाल्ली इंडियाच्यो सगळ्यो 2-4 मिटींग ज्यो स्टेप बाय स्टेप जाल्ल्यो वेवस्थीत जाल्ल्यो दिसतालें कितें जाण तूं कितें तरी येतलें कितें तरी आतां बरें जातलें कितें तरी अगेन स्टेज फायर जातली समथींग वील बी चेंज पण आतां सद्या चित्र पळयल्यार 5 कडेन पळय तूं आतां मिझोराम म्हणटा मिझोरामाक मिझोराम नॅशनल फ्रंट हांची आसा मिझोराम BJP आतां हांचे कडेन ते झोराम आनी दुसरी पार्टी आसा तांचे कडेन हें करता दे आर म्हणजे दोनी कडेन आसा ते म्हणटले आमी आसा परते तेलंगणात तीच परिस्थिती आसा तेलंगणा तूं BRSची कितें जालां गेले हेपेक तेलंगणा BJPन थंय लोकसभा जिखिल्ली आसा त्या तिच्या BRSचो चीफ मिनिस्टराची चलयेक ताणें वडयल्ली आसा लोकसभाक सो ती परिस्थिती आसा अशा वेळार वातावरण सद्या मातशें म्हणजे जो सेंट्रलान जो आज पार्टी जी आसा ताजे वाटेन खंय तरी झुकता असो हांव आतां सद्या म्हणटा द वे सद्या जी परिस्थिती आसा ताजी पळयली जाल्यार. थँक्स विठ्ठल बाब तुम्ही कितें म्हणटा आता जो 5 राज्याचे इलेक्शन आसा मध्य प्रदेश छत्तीसगड राजस्थान तेलंगणा आणि मेघालय याच्यात मिझोराम सॉरी तर ह्या 5 BJP वर्सेस काँग्रेस अशी ना 3 स्टेटीनी आसा छत्तीसगड राजस्थान आणि मध्य प्रदेश बाकीचे तेलंगणा थंय BJP व्हडलीशी ना थंय एक तांची सीट 5 वाडोवंक शकतात 5-10 वाडले म्हणून थंय सत्तेचेर BJP येना थंय BRS वर्सेस काँग्रेस आसा मेघालयातूय BJP ना थंय हे जाला. आता हे 3 स्टेट आसात छत्तीसगड राजस्थान आणि मध्य प्रदेश चढ करून राजस्थानात दर 5 वर्सांनी बदलता सत्ता पयलींच्यान तामिळनाडू तशी बदलता तशी राजस्थानात बदलता ताका लागून थंय एक बदल जावंक शकता. मध्य प्रदेशात नेट टू नेट फायट जाता आतापर्यंतच्या सर्वे आणि छत्तीसगडातूय तशेंच आसा पूण हे जाले उपरांत हे 5 राज्यांतल्यो 3 जरी काँग्रेसीन जिखल्यो म्हाका दिसता 1-2 जिखोवंक शकतात ते छत्तीसगड आणि मध्य प्रदेश माझ्या अंदाजान. राजस्थान परत BJP येवंक शकता अशें दिसता तेलंगणात BSRक परत हे माझे पण ह्याच्यातल्यान जरी हे झाले नाही त्यांचे तुम्ही म्हणता तसे कार्यकर्त्यांक त्यांच्या भरपूर हे मेळतले टॉनिक मेळतले फुडल्या लोकसभेक प्रचार करपाक हे जावपाक. परत कसं आसा आजकालची इलेक्शन हे खर्चाचे जाला फायनान्स तांकां फायनान्सूय कर्नाटका बरोबर आता बाकीचे हे येयले नाही मध्य प्रदेश बी येयले तितले मेळोवंक शकता तांकां आनी मातशी काँग्रेस पॉवरफूल जातली. कारण लोकसभेक काँग्रेस कडेन लिडर आसा काय हो प्रश्न आसा. जर लिडर आसा राहुल गांधीक जर आमी लिडर म्हणटा जाल्यार तो वायनाडात वचून कित्याक रावता उबो ज्या जाग्याचेर मुस्लीम बहुल आसा म्हणजे जर लिडर आसात न्हय जाल्यार तेणी खंयच्यानूय निवडून येवपाक जाय निदान तेंची तरी पारंपारीक वोटींग आसा थंयच्यान. उत्तर प्रदेश हो सगळ्यात व्हडलो आणि थंयच काँग्रेसीक व्हडलीशी जागा ना आसा आणि जोपर्यंत उत्तर प्रदेशात काँग्रेस आपली स्पेस तयार करिना तोपर्यंत काँग्रेसीक वयर सत्तेचेर येवन प्रायम मिनिस्टराचो कॅन्डिडेट तांचो हे जावपाक कठीण दिसता. कारण इंडिया अलायन्स जे आसा न्हय ते राहुल गांधीक नेतो म्हणून स्विकारपाक तयार ना ताका लागून अजून पर्यंत हे सगळे त्यांचे लिडरशिप उरलेले आसा हे मेन आसा. थँक्स विठ्ठल बाब. अनिल बाब विठ्ठल बाबान 2-3 पॉइंट इम्पॉर्टंट घेतल्या एज इन 3 स्टेट आता MP राजस्थान आणि छत्तीसगड.
नाव राजस्थान Right. alternate. तांचे भितर Though Ashok Gehlot has done a good job managing, Yeah. but BJP is also very strong. MP Chhattisgarh, I agree with Vittal Bab completely. MP Chhattisgarh will go to Congress, Right. but it will be a very tough fight. टफ फायट आसा. Okay, no, that is not my point. My point is, हे जिकोत जाल्यार ते कार्यकर्त्यांक टॉनिक मेळतले or if it is too close, last time कितें जालां तें जातलें. You feel and will that affect लोकसभा पळय अनिल बाब ते पॉयंट न्हू म्हाजे कितें पॉयंट इफ दॅट हॅपन्स लोक कितें रागार जातलो रुलिंग पार्टी फोडटा आनी गव्हर्मेंट कोत्ता जाल्यार और म्हणटले ना दिस इज दी ओनली चॉयस कितें म्हणटा तुमी नाही ह्या पण कितें आसा न्हू प्रत्येक त्या स्टेटीचे वेगवेगळें राजकारण आसता. राजस्थानचें वेगळें राजकारण, मध्य प्रदेशाचें वेगळें राजकारण, गोंयचें राजकारण वेगळें आसता. म्हणजे थंय कितें आसता थंय तांकां कितें तरी तांचे स्थानीक प्रश्न जे आसा पळय त्या प्रश्ना वेल्यान तांचें इलेक्शन घडटा आनी वेगळे प्रश्न आसतात. आतां जेन्ना पळय ते म्हणटात पळय की जर राजस्थानाक किंवा मध्य प्रदेशाक जर थंय काँग्रेसचें सरकार आयलें तर त्या वर्कर्स जे पळय कार्यकर्ते जे आसात वावुरपी आसा तरुण आसा पळय तांकां खरें बुस्ट मेळटलो. सो यू एग्री विथ विठ्ठल हय बुस्ट मेळटलो. आतां पळय तूं कर्नाटकाचें इलेक्शन घेतलें कोण जिखता कोण ठरनाशिल्लें नाशिल्लें पूण तो भितरल्यान पळय जो कडेन सुप्त पळय तांचे पळय जे कितें हें आशिल्लें भितर की आतांचें राजकारण भायर नासता आनी पयलीं तें ठरलेंच उरता कोणाक मत दिवपाचें तें. आयचें यंग जनरेशन पळय जें आसा न्ही कोणाक मत दिवपाचें ठरयिल्लें आसता. एक दुसरें आसता पयशांचो पावस पडटा आनी पयशांचो पावस जेन्ना पळय पडटा तेन्ना ते 10% to 15% थोडेशें चेंज जाता. 10 to 15% इतलें हय इतलें चेंज जाता. कित्याक काय म्हळ्यार आतां पळय थोडे कडेन कितें आसता थोडे कडेन एक हाचें मागीर गोंयाक जर पळयलें जर जायत BJP आनी MG हांची भितरली जर त्रास पळयात ते दोगांचेर मत एकट्यां जर जालीं तर BJP थंय येता. पूण 1% 2% जर मत जर फुटलीं तर ती काँग्रेस येता. गोंया म्हणटा गोंया म्हणजे अशें तरेचें जाता न्ही. म्हणजे तशें बाकी कडेन सुद्दां कितें हें तशेंच आसा. पूण आतां कितें सेंट्रलाक BJPचें सरकार आशिल्ल्यान कित्याक हातूंत जो आतां पळय जें इलेक्शन जातलें 4-5 कडेन जर तातूंत काँग्रेसीक जर तातूंत चडशीं मत मेळ्ळीं म्हणजे पयलीं परस चड मेळ्ळीं तर ताजो कांय परिणाम त्या राज्याच्या पुरतो जावंक शकता. त्या राज्यांक पळय जें लोकसभेचें इलेक्शन जातलें तातूंत तांकां मार बसतलो खूब कडेन. आतां कर्नाटकाक तांकां मार बसपाक शक्य खूब आसा. मध्य प्रदेश राजस्थानाक बसपाक शक्यता खूब कडेन बसपाची शक्यताच न्ही. आनी इंटरनल BJPचें इंटरनल राजकारण जें आसा तेंय हातूंत आसा. काँग्रेसचें आसाच तें ना म्हणना पूण BJPचें इंटरनल राजकारण जाता त्या राजकारणांतल्यान थंय कितें तरी फाटाफूट जावपाची खूब शक्यता आसा. अनिलान पळय आतां म्हळें पयशांचो पावस पड पयशांचो पावस जो आसा पळय हांव पयशांच पावसाच म्हणना. आतां सद्या चल्ला ते रेवड्यो आनी बताशे. ना बिसायड ना रेवड्यो बताशे हे इम्पॉर्टंट आज. थंय तूं 2000 दिता हांव 2500 दिता. तूं एक घर दिता हांव दोन एका रुमाचें दिता हांव 2 रुमाचें घर दिता. तूं बायलांक लाडकी कोणती आपली लाडली बहना तो म्हणटा आपूण 1500 दिता तो म्हणटा आपूण 2500 दिता. अशें जें चल्लां पळय राजस्थान मध्य प्रदेश रेवड्यो शेवटी तारक कोणाक ठरतल्यो हो म्हत्वाचो प्रश्न आसा. रेवड्याक खरें म्हणजे हें रेवड्याचें राजकारण बंद जावपाक जाय आशिल्लें खंयच्या परिस्थितींत खंय सुरू जालें म्हजे दृश्टीन तें कर्नाटका सुरू जालें. कर्नाटक इलेक्शनाक काँग्रेसीन जें पळय ते एका फाटोफाट एक जें खूब हें दिलें तातूंतल्यान तांकां तेंच कर्नाटकांतलें राजकारण हळू MP पावलें. MPंतल्यान आतां राजस्थान आनी एका फाटोफाट म्हणजे अश्यो घोशणा जाता तूं फक्त चंद्र हाडून जर दिवपाक शक्य आशिल्लो तो सुद्दां दिता म्हणटा आशिल्ले. हांव तुका इतली सद्या ती परिस्थिती आसा. सो अशा परिस्थितीन कितलो ताजो परिणाम जातलो हें शेवटी मतदार ठरयल्ले आनी कोणाक कितले कोण लागीं पावतलो हें ठरतलें. आतां तूं म्हणटा कितें MP काँग्रेसीक हें जावपाक शकता म्हणजे तुज्या उलटी आसा. ती तांचे भितर युनिटी जावूं नाशिल्ल्यान SP समाजवादी पार्टीन 112 कॅन्डिडेट दवरल्या थंय. अखिलेश BSP आसा TMC आसा हे सगळी पार्टी आसा थंय. सो अशे वेळार BJPक ताजो फायदो जातलो अशें हांव अजून म्हणूं शकता. आयचे जे चलता
राजस्थानाचो तो सर्वे सांगता राजस्थानाक तर प्रश्नूच ना की द गव्हर्मेंट इज इन ऑलरेडी आणि इवन राहुल गांधी एक कडेन उलयल्लो आसा की राजस्थान मागीर पकडता नेऊ राजस्थान सोडलें म्हणून आपणें मध्य प्रदेशान चान्सीस आसात न्हू पूण ती फायट चड हें जातली आनी हाजे पयलीं मध्य प्रदेशाचो टसल असोच जाता सारको तसोच जावपाक शकता आनी बाकी गोश्टी त्यो आतां मिझोरामा 40 सिटांक BJP हार्डली हाजे खातीर 2 सिटां खातीर ते थंय कितले लक्ष घालतले त्या लोकसभेची थंय 2च सीट आसा सो आय एम डावटफूल की ते तितले वचचे ना तांकां मेळटा ते हाजेर BRSा कडेन कितले हें करतले ते पूण MP एंड छत्तीसगड आनी पळय हातूंत आसा स्टील आय बिलीव दे की BJPक ताजो थोडो तरी एडवांटेज जातलो बिकॉज ऑफ युनिटी जावन आशिल्ल्यान. Ahibab, I want one point specifically which Anibab did not think. Specifically what Vittal Bab had said, what bitterness, this fight which is happening now for Lok Sabha, you know, I mean sorry, for assembly dogri open whatever, will this time be enough for it to settle these issues? Because see, ultimately the opposition has got 70% or 65% or 60% of the vote. But no one party has that much. 35% BJP is winning, or whoever is winning, whether it was Congress or whatever. Will it, that bitterness be enough for them to come and sit across the table? One factor is there, survival. Because otherwise, the way it is going on, see, I don't know, corruption is not an issue in elections, I feel. Because everybody is corrupt. Whatever anybody might say. But you need money, you need people, you need, now if they are all sitting in jail, who is going to fight the elections? What that bitterness, now that bitterness and that strategy which is being done, will it affect? What do you feel? I don't know. Bitterness, of course it will affect the run up to, you know, crystallizing the India alliance. Yeah. Yes, of course it will affect, but then what happens is, you know, bitterness is there at every election that is fought, and once the elections are over and the whole process of forming the government is over, the bitterness is forgotten. Okay. I mean, for example, you take Goa as an example. There was so much of bitterness between Michael Lobo and the BJP. Yeah. But what happened? Nothing In 5 months he is in the BJP. So these, see, the stakes change. Good point, yes. The stakes change. At election time the stakes is different. I want to form the government. Once elections are over and the results are on the table, the stakes have changed. We have to form the government, so let's sit across the table. So bitterness, as far as this bitterness is concerned of these 5 states, the fight in the 5 states, it will last for some time. After that, you know, Okay, let me interrupt. You feel this is political posturing, a lot of this thing, bitterness? election is political posturing. I mean, Election political process. you know, but after elections you got to do business, right? Yes, You yes. got to run the government, you got to Correct. so that's how it is. Vittal Bab? ॲशिलीन जे उलयला ते सारखे सत्तेसाठी वाटेल ते म्हणतात. म्हणजे म्हाका सांगा, उद्धव ठाकरे शिवसेना आणि काँग्रेस एक जावंक शकता हे कोणी स्वप्नात सुद्धा चिंतूंक नासले. महाराष्ट्रात झाले काय ना, ताका लागून राजकारणी जे आसा ते सगळे एकाच माळेचे म्हणी. कर्नाटकात जी सत्ता काँग्रेसीन मेळयली ती जातीच्या आदाराचेर मेळयली. हांव धारवाड सायटीन बरोच हे केला, तेंच्यांनी सांगले तेचे दलित, मुस्लीम, OBC हांकां सगळ्यांकी एकठांय केले तेंच्यांनी आनी वेगवेगळे कितें कितें सांगून मागीर ते प्रचार केलो. काँग्रेसीची जी आमची इंदिरा गांधी आशिल्ली तेंच्यांनी सांगलेलें केन्नाच आपण जातीचे राजकारण करचे ना. पण ह्या दिसांनी राहुल गांधीचे तुम्ही हे पळया, हम सत्ता में आए तो जाती निहाय जनगणना करेंगे, परत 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 तेच सांगतात. ते सेन्सर ते करतले. म्हणजे जी आजी ते जातीचे राजकारण केन्नाच करना, कारण का BJP जातीचे राजकारण करता पयलींच्यान, हिंदुत्वादी श्रीरामाच्या ह्याच्यार हे करतात. पण काँग्रेस आपण सेक्युलर म्हणटाले न्हय, तेंच्यांनी आता जातीचे. Okay, I'm out of time. We'll bring you back in the thing. But what I'm saying, caste-based politics and religion-based politics different. It is
It is a contrast. Yeah, wait. It is a Now I counter, want actually. you to explain this difference when we come back from the other side. Vittal Bab. Okay. Now this has been interesting, which is heating up. Now it is actually getting a little interesting. So we'll go in for a small break. Keep watching Goa 365.